हाय फ्रेंड्स, सगळी कशी आहे? हां बरें. आयज हांव तुमकां प्रॉन्स फ्राय रायस करून दाखयता आनी तेका लागून हांवें हाफ किलो तांदूळ घेयले हाफ किलो. ते धुवन म्हाका अर्दवर भिजोवंक घालून हांव धुवतलें आनी मागीर हांव कूक करतलें. ओके. आनी आतां हांवें सुंगटां घेयलें हे बॉल्बो आनी ती सुंगटां हांवें धुवन साफ करून दवरलेलीं. आतां तेका हांव मीठ लायता आनी हांव सगळें हेंचोय कातरतलें. कॅप्सिकम घेयल्या, कॅरट घेयले, फ्रेंच बीन घेयल्या आनी स्प्रिंग ऑनियनाचे कांदो आहा तो सकयल आनी तेज पाते आहा तिचोय आहा आनी 2 तांती घेयले. ओके. आतां हांव तेका एक पयलीं सद्या सुंगटां हांव इल्लेशें मीठ लायता आनी इल्लोसो हळदी पीठ लायता. मागीर हांव ते तांदूळ धुवपा वयता. हळदी पीठ लायला, चड लायलो ना. ओके. आतां हांव ते मिक्स करता. आतां हांव कॅरट कातता. कॅरट स्लायस म्हण घेयले हांवें. रायस बॉयल करूंक घायले थंय. ते जाताय आनी मातशें टायम आहा. तेन्ना मागीर हांव काटा. भाजी हांवें न्हू कातून रेडी दवरल्या सगळी. स्प्रिंग ऑनियन आनी वायट आहा तो आनी कॅप्सिकम, कॅरट आनी फ्रेंच बीन हे कातून दवरल्या, रेडी केल्या. शीत जालें तशें हांव सगळें रेडी कोता, स्टार्ट करतलें भाजपाक. ओके. आनी हांव तांती भाजयता. ते कायल तापोवन गेली. ओके. आतां 2 तांती मान घेयले हांवें आनी इल्लेशें सॉल्ट उडयलां चिमटीभर. गेले तांत हें जालें, जायन येयलें. आतां हांव काटां. हांव हितूंक सुंगटां घालता. सुंगटां फ्राय करता. आतां सुंगटां फ्राय करपाक घालता. आतां सुंगटां भाजोन येयलीं. आतां हांव काटां. आतां हांव भाजी भाजूंक घातलें आनी ती जाता काटां. आतां भाजी फ्राय करून घेवपाक हें कोता. तेल घायलां, तेल घालून घेयलां. ओके. आतां तेल तापोवन येयलां. हांव कॅरट घालतां फ्राय करपाक. आतां हांव फ्रेंच बीन घालता. आनी इल्लेशें मीठ उडयता तितून हांव ते लागपा लागून मीठ हे देवून घालता. न्हू अशें करून फ्राय जाता आसतना घायले मातशें लागोता मीठ. आतां हांव कॅप्सिकम घालता. हांव हितून सगळे थोडेशें फ्राय रायस म्हूण हांव सगळे एक एक कडेन भाजयता आनी जेन्ना ऑर्डरी आसत न्ही हांव सगळी सेपरेट भाजून काडटा. कित्याक तेन्ना भाजी चड आसता आनी तो चोडूय ऑर्डर आसता. तेका लागून हांव सगळें एक एक टायमा भाजून काडटा. कॅरट एक टायमा आनी फ्रेंच बीन सेपरेट भाजून काडटा सगळें. आतां आमगे घरा खावपाक हांव थोडें कोता म्हूण हांव ते तितून भाजून काडटा. ओके.
आतां न्हू हे सगळी भाजी जायत येयल्या. हांव निमाण आतां स्प्रिंग ऑनियन वायट आहा तो घातां तेच फ्लेवर येवपाक. वो हांव ग्रीन आहा तो मागीर घातले रायस खाता आसतना. ओके आनी वो मातशें भाजोन येयलें तशें पियाव भाजोन येयलें तशें न्हू तितून हांव एक हाफ मॅगी घातलें. हाफू घातां चड जायना टेस्ट येवपा लागोन नाजाल्यार तेका टेस्ट येयना. तेका एक टेस्ट येवपा जाय न्हू. मीठ घायला हें ऑलरेडी. आतां एक हाफ घातां. हे भाजता आसतना घाली तूं ते एक भाजी ओडून घेता बरी लागत म्हणजे तेका चिवोन गेली तशें तेका भाजता आसतना ते उणी जावच्या पावना. आनी मागीर रायस हांवें ऑलरेडी मीठ घालून केला. आतां गेलो हें भाजोन येयली सगळी भाजी सगळे वेजिटेबल भाजोन येयला. आतां हांव न्ही तितून तांती आनी हें घातां सुंगटां घातां आनी तांती घातां. ओके आतां हांव तितून वो स्प्रिंग ऑनियन घातां हाफ आनी हाफ मागीर घालून दवरतलें. आनी तितून हांव चिली सॉस घातां. एक 2 स्पून असो चिली सॉस घातां. आनी एक स्पून हांवें टोमॅटो सॉस घेयला केचप. ओके टेबल स्पून. आतां न्हू हांव तितून रायस घातां. हे बोल रायस घेयले तो रायस घातां आनी मिक्स कोतां. आतां न्हू हांव इल्लोसो बाटर घातां चड न्ही म्हणल्यार मातशें टेस्ट येवपा लागून बाटर घातां. ओके आतां बरो करून बाटर घाल ते मिक्स करून घेयला. ओके मिक्स करून घेयला. आतां म्हाका स्प्रिंग ऑनियन हांवें थोडो दवरलेलो तो घातां. ओके आतां मुगेलो फ्राय रायस रेडी जालो. प्रॉन्स फ्राय रायस रेडी आहा. आतां मुगेलो प्रॉन्स फ्राय रायस रेडी जाला. तुम्ही मुगे ही रेसिपी ट्राय कराय. थँक यू फ्रेंड. बाय फ्रेंड.